आज युनियन कॅबिनेट नव्या शिक्षण धोरणाक 2020 भारत सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान प्रस्तावित केल्ल्यान मान्यताय दिली। 36 वर्सां उपरांत केंद्र सरकाराच्या मंत्रिमंडळाक मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत देशांत नवें शिक्षण धोरण चालीक लागलां। युनियन कॅबिनेटान नव्या शिक्षण धोरणाक 2020 वर्साक 5वो संकेत दिला। 34 वर्सां उपरांत शिक्षण धोरणात बदल जाला, जातून एप्रिल म्हयन्यात स्कूल सुरू जाता। 10वीची बोर्ड एग्जाम कंपल्सरी आसची ना, तर 12वी बोर्ड एग्जाम आसतली। आमच्या गोंयांत सध्या ह्या विशयाचेर खूब चर्चा चल्ल्या। मारुया एक नजर आणि जाणून घेवया कांय शिक्षकांचे तशेंच सांताक्रूजचे माजी आमदार विक्टर गोन्साल्वीस हांचे मत। सर, नवे एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट केल्या, तेजेर तुमचें म्हणणें कितें, कशें आसा? ही नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी नवी आसा ती खरेंच बरी आसा। आमी जर पळयत जाल्यार कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीक आमचे भुरगे खंय तरी नाच खंयच नाचतात चित्रां। हेचें कारण आमची स्टँडर्ड आसा खूब लो। आतां न्यू नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी ती न्यू केल्या, भितर स्टँडर्ड इट वील बी ऑलमोस्ट ऑन द पार ऑफ CBSE। म्हणजे स्टँडर्ड वाडटलो, विचार करपाची, भुरग्यांक विचार करपाचो पडटलो। नाल्यार आतां पर्यंत आमी आमच्या भुरग्यांक विचार करपाक कांय दित नासले। सरळ क्वेश्चन अशें, पाठ करा बरें, पाठ करा बरें, पाठ करा आनी फूल मार्क घ्या। आतां तशें ना। आतां जे MCQs बी आसात ना, थंय तुमकां विचार करपाकच जाय। एप्लिकेशन टायप खूब क्वेश्चन आसात आनी त्यामुळे नव्या ह्या हितूर स्कोप आसा। पयल्या जुन्या हितूर तो स्कोपच नासलो। त्यामुळे नवी ही जी पॉलिसी आसा ती नेसेसरी अशें म्हाका दिसता। तुमी आतां म्हणलें की विचार करचो पडटलो भुरग्यां खातीर, म्हणल्यार खंय तरी भुरग्यांक बर्डन जावचो ना। ना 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 आमी विचार करप आनी बर्डन हो वेगळो प्रश्न। भुरगीं कितें खंयच्या नवीन सिच्युएशन आयल्या बरोबर भुरगीं विचार करतात। आमी तांकां तशें विचार करपाची ऑपॉर्च्युनिटीज प्रोवायड करपाक जाय। आमी जर ती ऑपॉर्च्युनिटीज प्रोवायड करना जाल्यार ते विचार करचीच ना न्ही। गोंया भितर ती इम्प्लिमेंट करूंक शकतात, कित्याक गोंय आमचें ल्हान राज्य, चड बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करूं शकता। कशें? पूण हांगा मातशे स्ट्रक्चरल प्रॉब्लेम आसात। इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर प्रॉब्लेम आसा। बरें परत आमचे प्रायमरी वेगळें जाता, सेकंडरी स्कूल्स वेगळें, हायर सेकंडरी स्कूल वेगळें, बाकी कडेन कितें जाता KG म्हणजे नर्सरी टू हायर सेकंडरी एक स्कूल। गोंयांत एक कितें पद्दत आसा, हायर सेकंडरी स्कूल म्हणजे कॉलेजा भशेन। हायर सेकंडरीचो हेड आसता तो हेडमास्टर म्हणटा, ताका प्रिंसिपल म्हणटा। एक्चुअली इट इज हायर सेकंडरी स्कूल तें। आतां सुद्दां 9th 10th 11th 12th हाय स्कूल म्हणटा आतां तशें स्कूलच तें। पूण आमी गोंयांत सगळे कन्सेप्टच सगळे वाट लावन दवरलेले। आतां आमकां तें खंय तरी सगळें एकठांय हाडचें पडटलें आनी हे वेगवेगळे बंचीस आसल्या कारणान सद्या प्रॉब्लेम खूब येता। जो पर्यंत हे प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करना तो पर्यंत नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी सक्सेसफूल जावचें ना गोंयांत। आतां गव्हर्मेंट विचार करता की प्रायमरी स्कूल्स आसा ना तांकां खंय तरी लागच्या सेकंडरी स्कुलाक जोडप। सेकंडरी स्कूल आसा तेजे कडेन समजा हायर सेकंडरी ना, तांकां लागच्या हायर सेकंडरीक जोडप। पूण कितें आसलें, दीस वील बी पॅच वर्क न्ही, जशें एप्रिलान स्टार्ट करता। हय, पूण ते एकठांय केल्या शिवाय ही पॉलिसी सक्सेसफूल जावची ना। कारण देन ओन्ली यू कॅन यूज द रिसोर्सीस फ्रॉम प्रायमरी टू हायर सेकंडरी। आतां एप्रिलान स्कूल स्टार्ट जाता म्हणटा, भुरग्यांक तेजो त्रास जातलो काय जावचो ना, कितें दिसता तुमकां? कितें जाता, आतां प्रत्येक सब्जेक्टाक क्रेडीट पॉयंट दिल्यात। 1 क्रेडीट पॉयंट म्हणजे अबाउट 30 hours। हे जर व्हरना जाल्यार भुरग्यांक क्रेडीट मेळचें ना। ते क्रेडीट पॉयंट जर मेळना तर ते पास जावचे ना, फुडल्या क्लासाक वचचे ना। फुडल्या क्लासाक वतले पूण ते पास जावचे ना। ते पास जाले फुडलो पास जावन सुद्दां ते तुमकां सर्टिफिकेट मेळचें ना अशें परिस्थिती आसा। त्यामुळे तितके जर आज भरपाक जाय जाल्यार तितके दीस भरपाक जाय। आमचे इतके दीस आमी
म्हणटाले 180 days कंपल्सरी. पूण आमी ते कशे कशे दाखयताले 180 days. 180 days इन्स्ट्रक्शनल डेज जाय. त्या शिवाय स्कुलांनी खूब गजाली आसता न्ही, एग्जामी आसतात, एक्टिविटीज डे आसता. आतां सुद्दां थोडे बॅकलेस डेज म्हणून दवरल्या, ते सारके गरजेचे. आनी बॅकलेस डे जवळ जवळ 8-10 दीस बॅकलेस डेज जाल्यार ते इन्स्ट्रक्शनल डे जावचे आसना. ते बाकीचे एक्टिविटीज सगळे आतां पर्यंत एक्टिविटीज करपाक स्कुलांक स्कोपच नासलो. आमी कितें मागीर लास्ट 2 पिरियड सॉल्व सोडे आनी थंय एक्टिविटी असो प्रकार करचो पडटालो. पण आतां बॅकलेस डेज सजेस्ट केले आहा, त्याच्यामुळे तो ओन्ली फॉर एक्टिविटी. आता हे पॉलिसी इम्प्लिमेंट केल्या जाल्यार तेजे भायर ते मॉडर्न स्कूल सुद्धा तेंच्यांनी ते हे करूंक जाय आनी कितें तरी फंडींग रेज जावंक जाय आशिल्लें गव्हर्मेंटा कडल्यान करपाक जाय. पूण ते हळूहळू जातलें अशें एकदम ओवरनायट जावंक शकना न्ही. खरें म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर सुद्दां म्हणजे सो कॉल्ड एलिट स्कुलांक सुद्दां म्हणजे जेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते सुद्दां आतां पावचे ना. ताका आनी एडिशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटलें. पूण ते अशें एका ओवरनायट जावंक शकना न्ही. ते हळूहळू इट वील कम स्लोली. ते स्लोली म्हणटात जाल्यार आतांच कित्याक इम्प्लिमेंट हे करपाक प्रयत्न आतां जर इम्प्लिमेंट करचे जाल्यार म्हणजे जर पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या फाटल्यान आमी लागले किंवा पयलीं ही सगळीं स्कुलां म्हणजे सिस्टम एकठांय हाडपाचो विचार केलो जाल्यार कदाचित इट वील टेक इयर्स. आनी मागीर गोवा खूब फाटल्यान पडटलो. बाकी सगळ्या राज्यांनी ते पॉलिसी सुरू केल्या न्ही ऑलरेडी. म्हणून ती आतां करची पडटा. आनी खंय तरी सुरवात केल्या शिवाय फुडें जायत ना. तें सुरवात केल्या नंतर मागीर आमकां कळटा की कितें अडचण आसा, कितें करपाक जाय. मागीर हळूहळू मार्गे सापडटात न्ही. त्यामुळे तशें करप गरजेचें. बट एक गजाल खरी की आमचे परत गोंयांत आनी एक भानगड आसा. गोंयांत आमी 8 स्कूल सुरू करता आनी एकाक काबार करता. दीस इज नॉट इन अदर सब्जेक्ट अदर स्टेट. थंय कशें 9 to 5 9 to 4 म्हणजे फूल डे स्कुलींग आसा. फूल डे स्कुलींग असल्या शिवाय ही नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी सक्सेसफूल जावची ना. म्हणजे फूल डे स्कूल इज अ मस्ट फॉर दीस पॉलिसी. पूण तुमी म्हणटले कित्याक मागीर गोंयांत कित्याक फूल डे स्कूल करना. एक दोन प्रायमरी स्कुलांनी 1-2 गव्हर्मेंट स्कुलांनी म्हाका केला. गव्हर्मेंट स्कुलांनी थोड्या स्कुलांनी आसा. पूण हांगा कितें आसा परत सकाळीं एक शिफ्ट सेकंडरी सांजची हायर सेकंडरी आसा त्याच स्कुलान. कशें करतले. प्रॉब्लेम्स खूब आसा गोंयांत. हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक इट वील टेक फुडली मिनिमम एक 10 years तरी जाय पडटली. आनी मागीर खऱ्या अर्थान ते ही पॉलिसी सुरू जातली अशें म्हणटा. आता तो प्रश्न असो उरता की ते 10th बोर्डाची एग्जाम नाका म्हणटात. ना बोर्डाची एग्जाम आसतली 10th आसतली ना. ते एज्युकेशन पॉलिसीन अशें बरयलां की नाका अशें म्हणना तांच्यांनी 10th एक एग्जाम म्हटलं. अप टू 9th टू सेमिस्टर एग्जाम. सेमिस्टर एग्जाम 10वेक एक एग्जाम म्हटलें. मागीर ते 12th बोर्ड म्हणटात. 12th बोर्ड परत म्हणजे 10वेक बोर्ड आसा. आतां 9th सुद्दां बोर्ड जो आसा ना पेपर बोर्ड काडटा. पूण तें एक बरें. पयलीं कितें जातालें टिचर आपल्याक जाय तें शिकयताले. 2 चॅप्टर शिकयले तितले तें घेतलें एग्जाम घेतली मोकळे जाले. आतां तें जायना. आतां जग मागीर ते सगळे पोर्शन शिकोवचें पडटा. कित्याक पेपर भायलो येतलो न्ही. करेक्शन बाय टिचर्स, करेक्शन बाय स्कूल टिचर. पूण पेपर भायले येता कारणान टिचरांक सगळें शिकोवचेंच पडटा. आनी बरें पेपर हांवें तुमकां सांगलें तशें MCQ आसल्या कारणान एप्लिकेशन टायप क्वेश्चन घेवचे पडटा. नवीन सिच्युएशन तांकां क्रिएट करचें पडटा. म्हणजे त्या शिवाय भुरग्यांक लक्षांत येना कितें एक प्रकार आसा. त्यामुळे ह्या बाबतींत नवे पासून आमी बरी सुरवात केल्या. आतां एका तुमी थोडे भुरगे कितें म्हणटात बोर्ड एग्जाम ती हाफ बोर्ड एग्जाम फक्त पेपरच बोर्ड काडटले न्ही. फुडले सगळे स्कुलाचे जातात. आतां 10वेचो बोर्ड एग्जाम कसो आसतलें अजून क्लियर जावंक ना. पूण म्हाज्या मते 10वेचो बोर्ड एग्जाम आतां आसा तसोच उरतलो. एक एग्जाम तशीच उरतली. कांय फरक कांय पडचो ना. हितून टिचरीक सुद्दां अपग्रेड जावपाचें टिचरांनी अपग्रेड जावचेच पडटलें. त्या शिवाय हें फेस करपाक डिफिकल्ट. आनी म्हणून आतां ओरिएंटेशन कोर्सीस सुरू केल्या गव्हर्मेंटान. पूण ते आनी जाय पडटले. ओरिएंटेशन म्हणजे आतां स्टॅग्नेशन जालें टिचरांचें. तें नवें कांय ना. आतां तें टक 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 केलें
आता नव्या हेतून तुमकां आनी एडिशनल नॉलेज जाय पडटली. दिसान दीस हे नॉलेज वाडटात न्ही, त्या दिसान दीस फुडें वाड जाय पडटली. आनी खरें म्हणजे फाटीं एकदां कोण तरी सजेस्ट केल्लें की टिचरांक एक दर 10 वर्सांनी रिफ्रेशर कोर्सीस दवरचो म्हणून, किंवा एग्जाम दवरची म्हणून रिफ्रेशर कोर्सीची. ती सुद्दां गरजेची आसा. म्हणजे टीचर अपग्रेड जाल्या का ना हें पळोवपाक एक एग्जाम घेवपाची किंवा रिफ्रेशर कोर्सीस कंपल्सरी करपाचे. हें गरजेचें. नाजाल्यार आपलें पयलीं कितकी म्हणजे 31 वर्सां पयलीं शिकला ते आतां जवळ जवळ अर्धे भायर उडोवपाचें. ते अजून जावंक ना, तें जावपाक जाय. आता सर ॲडमिशनाक लागून एक वर्स भुरग्यांचें वाडयलां. पयलीं 4 आशिल्ली ती आतां 5 केल्या. सो हाजेर कितें म्हणपाक सोदता तुमी? पहिले खरं म्हणजे 6 वर्सां जाल्याशिवाय पहिले एडमिशन ना. नॅशनल म्हणजे सगळ्या देशांनी आणि आमच्या देशांत सुद्धा गोवा सोडून अशें जालें. गोंयांत खंयच्या तरी फाटीं एकदां मिनिस्टरान आपल्या भुरग्या खातीर ते 6चे 5 वर्सां केल्ली म्हणून गोंयांत परत जातलो. आतां परत आमी बॅक टू पेवलियन. नवें भितर कांय ना, वाडयलें अशें म्हणपाक येना. आमी परत चूक आसा दुरुस्त केली अशें म्हणटा. तेका ते करेक्ट आसा. कित्याक धाकट्या भुरग्यांक चड बर्डन आसपाक जायना. आनी मागीर समजा तुमचो भुरगो जिनियस जाता जाल्यार मागीर ह्या जी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आसा थंय तांकां देर इज नो बार. थोडे भुरगे आसा अशे, थोडे भुरगे अमेरिकेन तुमी वाचलां आसतलें 12 वर्सांचे भुरगे ग्रॅज्युएशन जातात. तशें भारतांत आजून पण नासलें, पूण आतां जावं शकता. जर भुरग्याक ती कॅपॅसिटी आसा दे कॅन अपियर एनीवेअर, एनी दे कॅन टेक खंयचे सब्जेक्ट घेवपा जाता, खंयच्या क्लासाक वचपा जाता, इफ दे आर गॉट दॅट टॅलंट. पूण मिनिमम 6, बिकॉज पयलीं ल्हान आसतना आमकां तेजी कॅपॅसिटी खबर नासता न्ही. नाजाल्यार आपल्याक कितें आमकां अशें दिसता की सकाळी 3 वर्सां जालीं काय घाल, 4 वर्सां घाल. म्हणजे पेरंट आपली जबाबदारी झटकाक झटोवपाक पळयता आनी मागीर भुरग्यांक येता टेन्शन येता. तें टेन्शन दूर करपा खातीर तें 6 वर्सांची करेक्ट वे. म्हळ्यार तुमी वेलकम करता. ऑफकोर्स आय वेलकम इट. थँक्यू. सर, आमी हे दिसांनी पळयता की न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट केला, जाल्यार तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इज अ वेलकम चेंज 2020. आमच्या कॉलेजीन म्हणजे ऑल ओवर गोवा कॉलेजीस 2023 इम्प्लिमेंट केली जुनान. ओके, सो वी आर इन द सेकंड इयर ऑफ NEP इन आवर कॉलेज. पूण ताका 2 बाजू आसा. एक मेरिट्स आसा, ताका डिमेरिट्सूय आसा. सो मेरिट्स जे आसा ते आमकां जायते आतां फॉर एग्जाम्पल आय टीच हिस्ट्रीन आमकां जायते नवे पेपर इंट्रोड्यूस करपाक मेळ्ळे. लायक आर्किओलॉजी, म्युजियोलॉजी, मागीर हेरिटेज टुरिजम, अशे वेगळे तरेचे विमेन्स हिस्ट्री आमकां वेगळे पेपर इंट्रोड्यूस करपाक मेळ्ळे. सो तें फ्रिडम आमकां मेळ्ळें अंडर स्कील एनहान्समेंट कोर्सीस. मागीर अशें सो बट एट द सेम टायम स्कूल लेवलाचेर आतां कॉलेज लेवल वी आर जस्ट इन द सेकंड इयर आनी थर्ड इयराक आमकां पळोवपाक जाय. मागीर 4th इयराक अजून अनडिसायडेड आसा वेदर 4th इयर इज देर. आतां ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा BA विल बी 4 years आनी MA विल बी 1 year. आय ऑब्जेक्ट टू दॅट. कित्याक MA जर फक्त 1 year ताचो व्हॅल्यू कितें उरलो? मास्टर्स जेन्ना तूं म्हणटा आतां तूं BA करता, यू आर बॅचलर ऑफ आर्ट्स. से इन द केस ऑफ BA इट इज बॅचलर ऑफ आर्ट्स. सो ती डिग्री जाता, बेजीक डिग्री. पूण मास्टर्स जेन्ना तूं म्हणटा 2 वर्सां आसपाकूच जाय. ती 2 वर्सां कट करून तांणी 1 year केला, वीच मिन्स द डायल्युशन ऑफ मास्टर्स. आय डोंट एग्री टू दॅट. आनी 4 yearय आसपाक जायना, इट शूड बी 3 years. सो दॅट आय ऑब्जेक्ट. सो दॅट इज द लूप होल आय फील इन दॅट. आतां स्कूल लेवलाक जर तुमी पळयलें, स्कूल लेवलाक एज वायज ब्रेकअप आय एग्री. ओके, बट वाय हॅज बीन द 10th standard बोर्ड एग्जाम कॅन्सल्ड? 10th standard बोर्ड एग्जाम 10 वर्सां जातकीर इट इज अ फावंडेशनल एग्जाम. ती फावंडेशनल एग्जाम आसपाकूच जाय भुरग्याक. डायरेक्टली तो 12 वर्सां स्टडी करून आनी ताचे पयलीं नर्सरी KG एन ऑल तो एक बोर्ड एग्जाम आन्सर करतलो. सो वेर इज द लॉजीक बिहायंड दीस? सो वीच मिन्स दॅट एक कशें आशिल्लें 10th जालें की थंय तुजें चूज करता तूं स्ट्रीम, वेदर यू आर गोइंग टू सायन्स, कॉमर्स एन ऑल. आय थिंक दॅट वॉज अ व्हेरी नायस हें. तातूंत कांय चेंज करपाची गरज नाशिल्ली. सो ताजे खातीर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी कडेन पळयता आसतना इट हॅज टू बी रिविजिटेड आय फील इन मेनी ऑफ दीज केसीस. फॉर एग्जाम्पल दे वील एनकरेज AI technology. Now AI
टॅक्नॉलॉजी जर भुरगो वापरता अशें हांवें पळयलां की जांकां इंग्लीश उलोवपाक येना पूण ते बरयता आसतना तांची इंग्लीश हाय सारकी व्हेरी हाय, बट वेन दे टॉक दे मेक ग्रॅमॅटिकल एरर्स. सो हें AI डिफेक्ट. ओके, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, आनी इट इज रियली आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. ओके, AI सगळे AI वापरतात. ओके, वेन दे रायट, बट वेन दे स्पीक टू द स्टुडंट्स दॅट AI कम्स थ्रू, म्हणजे ते इट ताजें हें कळटा की फॅलसी कळटा ताजी. सो दॅट इज एक्सपोज. सो AI जर वापरून तुमी हें करतले न्यू एज्युकेशन टॅक्नॉलॉजी, आनी तातूंत टॅक्नॉलॉजीक इम्पॉर्टन्स दिल्यार दिवपाकूच जाय, हांव ना म्हणना, पूण AI वापरप स्टुडंट्सांनी, म्हणजे आतां इंग्लीश जो आमी भुरग्यांक शिकयतात न्ही इंग्लीश, ते भुरगे करतले डावनलोड करतले AI आनी ते हें करतले सगळे. सो आनी इंग्लीश शिकोवपाची आनी कितें गरज आसा, किंवा खंयचीय लँग्वेज शिकोवपाची कितें गरज आसा, सद्या इंग्लिशीनूच आसा दिसता तें, जाल्यार कितें गरज आसा. सो प्लेजरिजम हें सगळें जातलें. सो न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हॅज मेरिट्स एज वेल एज डिमेरिट्स. आय वील नॉट गीव इट अ ब्लँकेट सर्टिफिकेट दिस थिंग दॅट इट इज द बेस्ट पॉलिसी. खंय तरी पळयता आमी की तेन्ना आमी भुरग्यांक एक फूल टायम स्कूल करूंक पळयतात हे पॉलिसी भितर, ते 9 to 4 भाशेन अशें. ह्या हितूर तुमकां दिसना की भुरग्यांक बर्डन जातलो, बॅगाक वेट जातलो की? टोटली भुरग्यांक बर्डन जातलें. आनी आमी पळयत आसा भुरग्यांची ती बॅगां फाटल्यान पळय ते बॅकपॅकर्स कशे घालता, इतली वाडत आसा. सो इट इज अ बीग बर्डन फॉर द स्टुडंट. 9 to 4 म्हणजे कितें, म्हणजे फूल डे ताणें फक्त स्कुलानूच रावपाचें, स्कुलूच हें करपाचें, आनी तांकां बाकीचें कांय लायफ ना. 9 to 4 इज, आतां हे ऑफीस गोयर्स आसा तांकां 9 to 5 आसता. आय कॅन अंडरस्टँड इट इज दिस थिंग. बट भुरग्यांक जर केलें, म्हणजे बाकीचे जे भुरग्यांचे आतां कोण भुरगे नेचरान वतात, खेळटात भायर, भुरग्यां बरोबर खेळटात, हें सगळें तेंचें कट जातलें. सो पेरंट्स वील बी जस्ट आफ्टर द स्टुडंट्स टू स्टडी. स्टुडंट्स इन स्कूल दे स्टुडंट्स फक्त स्टडी. सो 9 to 4 टायमींग रॉंग. हें सगळें थोडे जे आमचे टायमिंग्स हे पयलींच्यान पळय काळांतल्यान चलून आयिल्ले, ते सगळें वेवस्थीत वेल थॉटूच केल्लें. तें आतां सगळें न्यू हें करून सामकें कंप्लिटली त्या भुरग्याक आमी हें करतात अशें कांय ना, ब्रिलियंट करतात अशें कांय ना 9 to 4 आसून. चिल्ड्रन कॅन बी टॉट इन वेरियस वेज. इवन अ विजीट टू अ नेचर हिस्टॉरिकल स्पॉट, दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ एज्युकेशन. तें एज्युकेशन करपाक जाय की टिचर्सांनी भुरग्यांक नेचरान व्हरपाक जाय, टिचर्सांनी भुरग्यांक हिस्टॉरिकल सायट्सार व्हरपाक जाय, हिस्ट्री टिचर्सांनी. सो अशें जावपाक जाय. सो दीस पर्टिक्युलर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हॅज मेरिट्स एंड डिमेरिट्स, एंड द डिमेरिट्स हॅव टू बी रिविजिटेड. आनी हितूर टिचरांची अपग्रेड जावपाची, अगर सपोज इम्प्लिमेंट जाता जाल्यार टिचरांची अपग्रेड जावपाची. कित्याक हे दिसांनी आमी पळयता जाल्यार टिचर्स आयज 30 वर्सां जालीं तेच शिकयत आसा आनी तेच हें करीत आसा. हय, दॅट इज अ गूड पॉयंट यू रेज्ड अमर. हय, टिचर्सांनी रिडींग करपाक जाय. ओके, टिचर्सांनी आतां टिचर्सूच सगळे AI यूज करपाक लागले, आनी टिचर्सांनी रिडींग करपाक जाय. सो रिडींग हॅबीट जी आसा न्ही ती फाटल्यान पडपाक जायना. ती टिचरांनी पयलीं अपडेट करपाक जाय नॉलेज कंटिन्युअस. जगान कितें चल्लां तें थोडे टिचर्स न्यूजपेपर सुद्दां वाचना, जगान कितें चल्लां तें तांकां खबरूच नासता, आनी तांकां तो एक जॉब कशें ट्रीट करता, आनी ते एकदांची तांकां सॅलरी मेळगी जाली. सो तशें आसपाक जायना. आनी जायते अशे टिचर्स आसात जे सामके डेडिकेटेडली हें करतात. सो टिचरांचेरय बी हें आसपाक जाय. म्हणल्यार हे पॉलिसी परत करपाक गरज आसा दिसता म्हाका. Oh, there are so many parameters of these clauses in this new education policy which needs to discussion, which needs deliberation. You cannot just impose it on us. Like for example, we were told that no, in this June 2023 it has to be implemented immediately, and now all the colleges in Goa implemented it. Okay, that was not bad. आता आमचे फक्त कितें मार्किंग सिस्टम, I forgot to mention, मार्किंग सिस्टम जी आमची आसा, फॉर एक्झाम्पल इन हिस्ट्री आनी बाकीच्या हातून तशेंच आसा तें 6 मार्काचो एक क्वेश्चन, 4 मार्काचो एक क्वेश्चन, 2 मार्काचें एक क्वेश्चन जालें. पयलीं 12 मार्काचे आसताले, 20 मार्क्स आशिल्ले, ते मार्क्स म्हणजे स्टुडंट्सांक तितले ते 2 लायनीच शिकतले, जालें. 2 लायनी 4 लायनी बरयलो, 4 मार्क्स मेळ्ळे, 2 लायनी बरयलो. सो इट इज एन ऑब्जेक्टीव हें जाला टायप. खंय तरी CBSE बोर्डा भशेन कंपॅरिजन चालू आसा अशें दिसता. CBSE बोर्ड इज गूड बोर्ड. तो कंपॅरिजन त्या प्रमाणे करपाक जाय न्ही इम्प्लिमेंट. आतां CBSE जे भुरगे वतात न्ही ते दिल्ली बोर्ड बी, तांकां खूब सारकें हाय लेवल बी सगळे शिकयतात. तशें तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा. अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयच्या स्कुलांनी आसा, बाकीच्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी आसा, खंयच्या स्कुलांनी ना. तो इन्फ्रास्ट्रक्चरूय प्रोवायड करपाक जाय न्ही. So in NEP is they are saying it is an all-round development of the child. I agree to some extent and I don't agree to a large extent. इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना आमी उलयता तेन्ना मॉडल स्कूल्स आमी उलयता जाल्यार आमचे कडेन पॅनलां म्हणटा बोर्ड पॅनल्स बी
आमच्या स्कुलांनी ना ती जाल्यार कितें शिकतली हय आतां युनिफॉर्म म्हणटा न्ही ते युनिफॉर्म पॉलिसी ऑल ओवर इंडिया तशें जाल्यार थोडीं जीं स्कुल्स आसा जी पॉश म्हणजे जे कोणाक अफोर्ड जाता पळय ते भुरगे त्या हातून वता आनी दुसरे भुरगे बाकीच्या स्कुलांनी वता जर गोंयाचेच धर तूं अशीं स्कुलां आसात जी सामकी पॉश आनी तेजें इन्फ्रास्ट्रक्चर बाकीच्या स्कुलांचें ना सो युनिफॉर्म जाल्यार गव्हर्मेंटान सगळीं स्कुलां त्या एकाच युनिफॉर्म भशेन करपाक जाय म्हणजे ऑल स्कूल्स वील बी अपग्रेडेड ऑल स्कूल वील हॅव द फायनस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग्स एवरीथींग लायक द CBSE बोर्ड स्कूल्स गोंय भितर हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आमचे कडेन जे ही पॉलिसी करपा खातीर ना आमचे कडेन ना आमच्या गोंयाचे जर स्कुलाची तुमी परिस्थिती पळयलीच थंय हातून बी खंयच्या विलेजीसांनी बी गेल्यार इवन पणजेन तुका थोडीं स्कुलां हांव दाखयतलो त्याची परिस्थिती व्हेरी व्हेरी बिकट आसा आनी थोड्यांक ग्रावंड सुद्दां ना थोड्यांक सगळे म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयान अजून पर्यंत तसो डेवलप आतां जी स्कूल्स प्रायवेट रन आसात न्ही ती स्कूल्स सारकी पॉश आसा ती सामकी म्हणजे दोज हू कॅन अफोर्ड दोज कायंड ऑफ स्कूल्स वेरेज द अदर चिल्ड्रन हू कॅनॉट म्हणजे नॉर्मल जे फॅमिली ते स्कुलांनी जर तुमी पळयले इन्फ्रास्ट्रक्चरच ना तांचें कांय ना तांचें व्हेरी लिमिटेड इवन लायब्ररी सुद्दां ल्हान आसा लायब्ररीक सुद्दां थोड्यांक जागो ना अशें दिसता म्हाका जाल्यार ही पॉलिसी इम्प्लिमेंट करून कितें फायदो करूंक सोदता ते युनिफॉर्म जर करतले इट हॅज टू बी इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑल्सो शूड बी युनिफॉर्म ऑल ओवर द कंट्री सो पॉलिसी तुमी करपाक युनिफॉर्मिटी घालपाक सोदता वीच इज अ व्हेरी गुड बट देर आर ऑल दीज लूप होल्स इन दीस वीच नीड्स टू बी रेक्टिफायड and then there should be deliberation discussion nothing should be superimposed on you which is being done so that I am wary of what about जेन्ना एक वर्स वाडयला पळय भुरग्यांक आनी वाडयला आनी एडमिशनां करपा खातीर what do you think about it म्हणजे 7 वर्साचे भुरगो वतलो दॅट्स ओके ओके बिकॉज वी ऑल्सो लायक फॉर एग्जाम्पल तेन्ना आमी जेन्ना शिकताले तेन्ना नर्सरी अप्पर KG हें कांय नाशिल्लें आमी डायरेक्ट 7 वर्सांचेर फर्स्ट स्टँडर्डाक वताले ओके सो दॅट इज नो प्रॉब्लेम आनी एक म्हाका सांग याद जाली ती एमफील अबॉलिश कित्याक केला एमफील कित्याक अबॉलिश केला एमफील इज अ डिग्री बिफोर PhD okay that should not be abolished that is wrong एमफील कित्याक एबॉलिश केला म्हणजे डायरेक्टली आफ्टर 1 year ऑफ MA केन्ना PhD जातलो तो करतलो तो डायरेक्ट PhD करतलो तो म्हणजे फर्स्ट ऑफ ऑल मास्टर्स इज टोटली डायल्युटेड 1 year मास्टर्स आय कॅन नॉट एक्सेप्ट ओके हांवें मास्टर्स जेले गेले वी डीड 2 years सो पार्ट 1 जे शिकयताले आमकां पार्ट 2 आमकां हायर पेपर आशिल्ले ओके आनी तो हें सो ते तशें आसपाक जाय न्ही 2 वर्सां तरी मास्टर्स आसपाक जाय न्ही एका वर्सान तूं मास्टर्स जाता त्या सब्जेक्टाचो आय डोंट एग्री टू दॅट थँक्यू वेरी मच ओके सर नवे एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न चालू आसा सरकाराचो जाल्यार कितें दिसता तुमकां कित्याक तुमी तितूर आसा भितर म्हणून जाल्यार कशें कितें आसा आनी कितें फुडें कशें चलतलें हय तशें पळोवपाक गेल्यार पयलींची जी पॉलिसी आसली पळय ती 1986 जालेली एज्युकेशनल पॉलिसी तेज्या उपरांत कांयच चेंजीस जावंक नाशिल्ले सो आतां हें न्यू गव्हर्नमेंट आयला तेन्नाची 2020तल्यान एक न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जेका आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा हें इम्प्लिमेंट करपाचें थारायलां आतां पयलींच्या पॉलिसी प्रमाणे जे भुरगे शिकताले पळय तितून भुरग्याक चड कितें सिलेक्ट करपाक ऑप्शन नासताले पूण ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा जी आमची 2020 इम्प्लिमेंट जाता तितून भुरग्याक वेरायटी ऑफ ऑप्शन्स आर देर आनी मेन हेजो फोकस कितें आसतलो की यू हॅव टू गिव एड्युकेशन एज पर द विश ऑफ द चायल्ड म्हणजे भुरग्याक आपल्याक जें जाय तेच आपल्याक शिकपाक मेळटलें हो ह्या पॉलिसीचो एक सगळ्यान व्हडलो एडवांटेज जावन आसा पण आमी उलयतना तेन्ना दिसता की जेन्ना KG 1 2 3 तितून भितर एज हे केला तेंच्यांनी वाडयला हय हय सो थंय कितें तरी अडखळ येवं शकता एज वाडयला म्हटल्यार कितें आसा पयलीं जेन्ना भुरगो नर्सरीन एडमिशन घेतालो तेन्ना तेजी एज 2.5 वर्सां जाताली सादारण जुनान जेन्ना भुरगो एडमिशन म्हणजे स्टार्ट करता तेन्ना तेजी 2.5 वर्सां आसताली पूण आतां एज पर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हें जे जुनान शिक्षण जातलें सुरू पळय तेन्ना भुरग्याची एज 3 वर्सां आसपाक जाय सो तेजें फॉर्मल एड्युकेशन 3 वर्सां पासून स्टार्ट जातलें आनी ताज्या मुखार त्यांनी तेंचे मागीर ग्रेड्युएशन केल्लें आसा पयलीं 5 वर्सां मागीर 3 वर्सां परत 3 वर्सां आनी 4 वर्सां असो हो फूल कोर्स जो आसा तो नर्सरी ते 12वी पर्यंत हो कोर्स असो तेंच्यांनी स्ट्रक्चरायज केल्लो आसा तितून नर्सरी KG 1 KG 2 पयली आनी दुसरी ही आसतली फावंडेशनल स्टेज मागीर तिसरी चौथी आनी 5वी ही जातली प्रिपरेटरी स्टेज
मागीर 6वी 7वी 8वी ही मिडल आनी मागीर ती 9वी 10वी 11वी आनी 12वी ही सेकंडरी स्टेज जातली. सो अशा प्रमाणे तांचे ते डिव्हिजन केल्लेले आसा. सेकंडरी तुमी म्हणटा तेन्ना 10ची एग्जाम जेन्ना आसताली ती तेजेर कितें ती अशें कित्याक आमी सदांच पळयता की 9th जावन आमी 10थाक वयता जाल्यार आमकां कितें तरी पब्लीक सेक्टरान आन्सर करचें पडटालें. ते खंय तरी ना करपाचें हें केलां. ना करपाचें म्हणल्यार कितें आसा हो जसो तांचो स्ट्रक्चर आसा त्या प्रमाणे लास्ट जी सेकंडरी स्टेज आसा ती 9वी 10वी 11वी 12वी कंबायन आसतली. पयलीं कितें जाताली 10वी SSC भुरगो पास जालो काय मागीर आर्ट्साक वयतलो, कॉमर्साक, सायन्साक ही ऑप्शनां आसतलीच. पूण तेंच्यांनी आतां कितें केलां की 12वी पर्यंत जे हें आसा पळय तें स्कुलाक हाडून एटॅच केलां. तेका लागून तो मातसो चेंज कसो दिसता. बट नॉर्मली ते ऑलमोस्ट तशेंच उरतले. फक्त फ्लेक्सिबिलिटी वेन यू आर चुजींग द सब्जेक्ट्स थंयसर कितें तरी फ्लेक्सिबिलिटी तुमकां पळोवपाक मेळटली. टायमींग स्कुलाचो म्हणजे आतां जसो आसा पळय तसोच आसतलो काय? टायमींग आतां फाटल्या दिसांनी कितें जाल्लें की सद्या जेन्ना 9थाक आनी 6थाक इम्प्लिमेंट केली तेन्ना 9थाचो टायमींग मातसो चेंज केल्लो आनी तांकां अशें म्हणटाले की एक 4:15 वरांक वेगवेगळे 3 टायपचे तेंच्यांनी टायम टेबल आमकां दिल्ले, जितून आमकां 5 days a week हे सुद्दां ऑप्शन आसताले. सो तितून थोडोसो टायमींग म्हणजे जे 48 पिरियड्स आमचे आसताले आतां पळया ते 54 जाताले. पूण मदींच मागीर पेरंट्सांचो बाबा आनी कोणाचो हेका लागून ते थंयसर हेल्ड अप जावन उरलेले. सो आतां तेंच्यांनी कितें केलां की हो जो टायमींग आसा जो कमी पडटा भुरग्यांक तो कवर अप करपा खातीर एप्रिलान जे आमी एकेडॅमीक स्टार्ट करतात. सो पयलीं एप्रिलान भुरगो घरा कडेन स्कुलान येनासलो, घरा कडेन आसतालो. आतां भुरगो एप्रिलचो फूल म्हयनो जो आसा पळय तो स्कुलान आसतलो. ऑफकोर्स टायमींग थोडो कमी आसतलो पूण हेका लागून कितें जातलें जो एक्स्ट्रा टायमींग आसा पळयात आमकां जो जेची गरज आसलेली तो हांगासर एप्रील म्हयन्यान भरून काडल्या कारणान तो टायमिंगाचो तो प्रॉब्लेम जाचना. पॉसिबली टायमींग जो आसा पळय तो सादारण नॉर्मली जे स्कूल सुट्टाले तिके पर्यंतच आसतलो, चड ना. पण बाकीचे टिचर तेन्ना म्हणटा की वो पॅचीस जातले, खंय पॅच वर्क जातले, कित्याक वो एप्रिलान स्कूल स्टार्ट करता म्हणजे पॅच वर्क केल्ले भशेन जातले म्हणून. हां, काहीशा प्रमाणान म्हणजे हितूर हांव ओपोज करूंक शकना पूण टोटली करेक्ट अशेंय म्हणूं शकना. आतां ओपोज करूंक शकना हेजो अर्थ कितें की भुरगो एक लोवर स्टँडर्डाची एग्जाम घेतलो आनी मागीर फुडल्या स्टँडर्डाक वयतलो तेका मदीं एक थोडो तरी एक गॅप जाय आसता, बाबा एक रिफ्रेशींग जावं कितें तरी एक ट्रान्जिशन जाता पळय तेका लागून तो जो एक गॅप जाय आसता तेका लागून एग्जामीक त्याच बरोबर एग्जामूय तेणी बरयल्ली आसता. सो एक तो एक मेंटल प्रेशर आसता एग्जामीचो तो खंय तरी रिलीज जावपा खातीर एक थोडो गॅप जाय आसता. सो तेजे कडेन आतां पॉसिबली एज्युकेशन डिपार्टमेंट जेन्ना इम्प्लिमेंट करतकूच समजा तश्योच कितें डिफिकल्टी येता जाल्यार कदाचित एज्युकेशन डिपार्टमेंटून बी कितें तरी निर्णय घेतले. हे आतां सद्या स्टार्ट करतले पूण ट्रायल बेजीसचेर बाबा तेजेर कितें प्रोज एंड कॉन्स आसा ते स्टडी करून तेज्या मुखार मागीर फुडली डिसिजनां घेण्यात येतली. स्कुलाचो टायमींग कितें तरी वाडोवपाचो टायमींग करता खंय तरी कितें 9 ते 4 या 4:15 करून अशें आयकूंक येता खंय तरी वाडटली. CBSE बोर्ड कशें आसा ते टायप जाल्यार स्कुलान आमची गोंया भितर अशें जावं शकता की तशें पळोवपाक गेल्यार आमचो गोव्याचो स्ट्रक्चर पळयलो आनी लोकांचे जे हॅबिट्स जावं तेंचे जे ओवरऑल तेंची लायफस्टायल आसा त्या प्रमाणे मदलो टायम जो आसा जेवणाचो हो आमच्या गोंयांतल्या भुरग्यां खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो त्या बद्दल हांव जास्त काय सांगूं शकना बट म्हाज्या मते तें तितकें सक्सेसफूल जायत कशें दिसना म्हाका. जाय सर हय हय कित्याक एका टायम खूब वाडोवन एका टायम जाय एक्झॅक्टली. पूण तशें जर भुरग्यांनी जर एडजस्ट करून घेतलें जाल्यार दॅट वील बी अ व्हेरी नायस थिंग बिकॉज आय एम टोटली इन फेवर ऑफ 9 to 5 स्कूल्स. कित्याक लागून खबर आसा भुरगो जितको स्कुलान उरता पळय न्ही तितको तो एक्टीव उरता तितको. आनी ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा भुरगे घरा कडेन गेलो काय बाकीचें कांय करप ना, जेवलो खालो काय मोबायलाचेर बसलो. खुबश्यो पेरंट्सांच्यो डिफिकल्टीज ह्योच आसा. आतां बरे बरे शिकणारे भुरगे जे आसा पळय तांकां आतां ह्या मोबायलाक लागून कितकेशेच ते आपले म्हणजे मेन फोकस आसा तो खंय तरी डायवर्ट करून ह्या मोबायलाच्या भानगडीन पडल्या. सो सगळ्यान व्हडली पेरंट्साची डिफिकल्टी ही आसा की घरा कडेन समजा भुरगो गेलो जाल्यार ताका मागीर फुडें खूब कसो करपाचो. म्हणजे बाबा पेरंट्स आतां सगळे दोनूय वर्किंग आसल्या कारणान घरा कडेन आसतात. सो भुरग्याक खंय तरी इनवॉल्व करून ठेवपाक जाय. ताका लागून भुरगे पेरंट्स भुरग्याक गरज नासतना खंय तरी ट्युशनाक घालप जावं आनी कितें हेवटेन तेवटेन कसले तरी कॅम्प्स आसा जाल्यार कोर्सीस आसा ताका घालप आनी तेजो टायम एक्वायर करून घेता. पूण समजा स्कुलानूच जर हो भुरगो उरलो जाल्यार बरेचशे पेरंट्साचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले अशें म्हाका दिसता.
पण सध्या आमी भुरग्यांक पळयता इतली व्हडली बॅग्स घेवन भोंवता. हय. तेंची म्हाका दिसता फाटीची म्हणजे चलपाची स्टायल हय, सुद्दां हय, चेंज हय, जाल्या. हय, हय. सो ह्या हेका लागून तेंचेर आनीक हें जावचें ना, प्रेशर येवचो ना. एक घडी अशें जावं शकता की जेन्ना इतको फूल टायम स्कूल आसतलो पळय ना तेन्ना ह्या बॅगाचो लोडूय कमी करपाचो प्रयत्न जातलो, जेणे करून भुरग्यां भायर चड खंयची बुक्स आसा जी डेली रेग्युलरली हाडची पडटा जाल्यार काही वेळा एक थोडी बुकां हांगा ठेवून तांकां तशें प्रोविजन करून हे बॅगाचो लोड आसा पळय न्ही तो कमी करपाक हरकत ना तशी. दुसरें म्हणजे टायम तुमी म्हणटा भुरगीं मोबायलाचेर घालता, पूण अशीं भुरगीं आसा जी बाकीच्यो म्हणजे एक्टिविटीज आसा म्हणजे स्पोर्ट्स, कराटे, तेतून मागीर तांकां तसो कसो टायम मेळटलो जर हांगच्यान म्हणजे इतलो टायम भुरगीं शिकून खंय तरी टायर्ड जाता आसतली जातली. सो मागीर फुडें तेंचे बाकीचे एक्टिविटीज ज्यो आसा तेंचे कितें? एक्झॅक्टली म्हणजे कशें आसा जेन्ना स्कुलान समजा जर भुरगो चड टायम उरलो जाल्यार ह्यो सगळ्यो एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज आसा पळय तेजेरूय बी बेसिकली फोकस चड जातलो, कारण एज पर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी इट वील नॉट बी जस्ट द बुकीश नॉलेज, तांकां एक्स्ट्रा जे जितकें जाय पळय ताका जाय ते भुरग्यांक दिवपाचो हो प्रयत्न नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन आसा. ताका लागून म्हाका दिसता 9 ते 5 केला शेड्यूल जाल्यार तितून फायदेशीरच आसा, भुरग्याक तशें नुकसान जावचें ना आनी ह्या गोश्टींची काळजी घेण्यात येतली तितून. मॉडर्न स्कूल आमी उलयता तेन्ना आमचे कडेन गोंया भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तसो मॉडर्न स्कुला भाशेन जाल्यार म्हाज्या मते आमच्या गोंयांतली जी स्कुलां आसा पळय ती कॉम्पेरेटिवली बाकीच्या स्टेटींतल्या हेच्या प्रमाणे त्या मानान बरीच आसा. ओके, काहीशा गांवांतल्या स्कुलांनी बी स्ट्रक्चर वायज आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आमी मातशे फाटीं पडटा आसत, पूण आतां गव्हर्मेंट जर इनिशिएटीव घेवन तांकांय बी जर त्या प्रमाणे अपग्रेड केली जाल्यार ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज हाडपाक तशें डिफिकल्ट वचचें ना अशें म्हाका दिसता. अपग्रेडाचें उलयता जाल्यार टिचर सुद्दां अपग्रेड जावची पडली न्हू. व्हेरी नायस क्वेश्चन. टिचर्सूय अपग्रेड जावपाक जाय एज पर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी. आतां जेन्ना आमी 2020तल्यान जी इम्प्लिमेंट करपाचें ठरयलें आनी आतां ऑफकोर्स ऑलमोस्ट स्टार्ट जाली, एवरी इयर टिचर्सांक रिफ्रेशर कोर्सीस आसतात कळ्ळें काय. सो जी गरज आसा नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीची त्या प्रमाणे सगळी ट्रेनिंगां चालू आसा. आतां सद्या सुद्दां आमची जी बरोबरी SCRT आसा इट इज कंटिन्युअसली बिजी इन गिवींग ट्रेनिंग इन ऑल द सब्जेक्ट्स वीच दे रिक्वायर. म्हणजे जशें जशी ट्रेनिंगाची गरज आसा पळय ती सगळ्यो ट्रेनिंगो आमकां SCRT दिता आनी आजून पर्यंत चालू आसा. म्हाका दिसता SCRTंतल्यान विकांतल्यान ऑलमोस्ट 3 ते 4 दीस ट्रेनिंगाचेच आसता आनी वेगवेगळ्या फिल्डांनी ट्रेनिंग मेळटा. सो हे टिचरांचें अपग्रेडेशन जें आसा पळय इट इज गोईंग ऑन इन व्हेरी नायस मॅनर अशें म्हाका दिसता. आतां आनी एक क्वेश्चन विचारता मातसो वेगळो. आमच्या गोंयांत सध्या तुमी पळयला केसीस कश्यो वाडटा, म्हणजे आमची भुरगीं जीं आसा खंय तरी रेप केस, मॉलेस्टेशन, सो तुमकां अशें दिसना की एक सब्जेक्ट तांकां सेल्फ डिफेन्स जावं मार्शल आर्ट असो आसचो? म्हणजे स्कुलान आमी PT पिरियड पळयता, पण तेजो भुरग्यांक कितलोसो फायदो जाता जायना. तेजे वाट्याचें जर अशें जर कितें स्टार्ट करीत जाल्यार कशें दिसता तुमकां? एड करता सर, कित्याक आतां ते 9 to 5 करून जाल्यार वो जे मार्शल आर्ट आसा सेल्फ डिफेन्स आसा वो कंपल्सरी करपाची गरज आसा की ना? करपाक हरकत ना. आतां मार्शल आर्ट जावं कराटे हे ज्यो गोश्टी आसा पळय बरेचशे पेरंट्स सांजच्या टायमार आपल्या भुरग्याक डिफेन्स येवपाक जाय म्हणून बरेचशे कडेन क्लासीक बी घालतात ते. सो जर स्कुलान आमी भुरग्याक 5 पर्यंत थेतले जाल्यार म्हाका दिसता स्कुलांची जावं एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची ही जबाबदारी आसतली की जांकां ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय मेन जशें तुवें म्हटलें की डेफिनेटली मार्शल आर्ट्स जावं कराटे ह्यो गोश्टी भुरग्यांक कळपाक जाय, तर हेजेर फोकस चड दिवपाकूच जाय. आनी म्हाका दिसता डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन वील टेक डेफिनेटली केअर ऑफ दीस. आमी जेन्ना हायर स्टडीज वयता तेन्ना वयता जाल्यार थंय खंय तरी ग्रॅज्युएशनाक एक MA 1 वर्सा खातीर केला. जाल्यार आनी MPhilaक डायरेक्ट हे करपाची गरज ना म्हणटा डायरेक्ट MPhil हे केला काडून उडयला डायरेक्ट PhD करपाचें जाल्यार थंय खंय तरी वेगळें कितें तरी दिसना की बाबा अशें कित्याक करपाची गरज आसा म्हणून. आतां रुटीन स्ट्रक्चर आसलो तो मातसो थोडोसो चेंज जाला, पूण म्हाका दिसता एज पर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जे कितें हें केल्लें आसा पळय त्या सगळ्या हितून दीस वील बी अ पॉझिटीव मूव अशें म्हाका दिसता. चड टेन्शन जावचें ना, कारण MPhil PhD ते थंयच्या थंय तेंच्या भितर मॅनेज करून घेतले ते, सो प्रॉब्लेम कट जावचो ना कसो दिसता म्हाका. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू. सर, हाव यू विल कमेंट ऑन न्यू एज्युकेशन पॉलिसी
what the central government want to implement as per the CBSE board? Now, in very simple words, today's situation to start schools in April, as far as climatic condition, it is not possible and it is not good for Goan students. Immediate. The summer season is very hot and children aren't able to sit in the school, and children will have to go to all this dehydration and all this. They are children. They have to be taken care by the parents. They have to be taken care by the teachers. And whether there is infrastructure, students, because there are no that system is for students for class schools which they have come up with new schools which has come up that all that with a very high fee and all that. But our schools are local schools, and our schools are village schools, and they have to go to village schools. They have to study 10 plus 2 plus 3. This is the system which is prevailing. So now their system is 5 plus 3 plus 3, 5. So that is to adjust in this climate citizen. I don't feel it is advisable to start school in Goa. Are you welcoming the decision of new education policy? Now see, new education policy, they must have traveled in different countries of the highly educated or what I can say that students of the higher educations. That is not possible in India. Our population is a middle class population. And what they are talking for a higher class education, which is not very feasible for Goan Indian population and Goa population. Goa is not feasible for. This system is not feasible. This new education system and policy is not feasible to start in April. April. Yes. And what about the policies? They want ते आता करून पळयता ते 1 वर्ष वाडयला मागीर म्हणटा ते 10वी नाका डायरेक्ट 12th स्टँडर्ड करूया. How you that is under that new policy, not 5 plus 3 plus 3 and 5. So that I think we are accustomed to all this our system, and our climate doesn't permit you to start 5, 3 and 5 because they want to start in April. Our school students study for April exams, and in the May they are for holidays. June again the school starts in the monsoon and continue up to March. Even ते आता म्हणटा की टायमिंग खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा 9 to 5. It is feasible in Goa. That's why I said we don't have schools of that nature with AC classes and AC facilities and all that. There are no schools, and with the population of Goa's population, those are village populations. And you are talking of the class 1 population which are existing in other countries. Class 1 population schools in the cities, mostly cities, and they have to start with this class system of AC classes. And then infrastructure, they have to have all the facilities which are not there existing in India. The Goa government want to bring the larger change in Goa, like high profile schools, high profile students, parents, high profile students, high profile schools, and the advanced technology, where you will. And they want to close down the all government schools. This cannot be possible because we have two systems in Goa. What? One is diocesan schools and one is government schools. Government schools, they don't get a good percentage, and children are going to diocesan school because they get a good answers, good results and all that. Government school doesn't get good results. That's why there is mass students getting involved in diocesan schools and the good schools. आणि खंय तरी अशें आसा की आतां भुरग्यांचेर बर्डन आसा. दे हॅव द बर्डन ऑन देयर हेड. सेकंड, दे हॅव द बर्डन ऑन देयर बॅक, स्कूल्स बॅक. नाव कितें आसा चेंजीस आहा की आतां
टायमींग वाडयला, सब्जेक्ट्स वाडले, सगळे वाडले, तर ते खांद्यार आनी कितलो वेट घेतले ते भुरगे? No, the student policy in the no books. Students new policy no books. They will be taught in computers. They will be taught in internet. They will be taught in this. That is advanced stage when you have all the facilities provided earlier to the schools first. I want to say this. Those facilities which they want to have, and they want to start with the schools. They want to give facilities for the schools first, at least for 3-4 years. To prepare themselves for these facilities, to prepare everything, to come, students should get accustomed to that. Students should get all facilities in advance, but not in April and my saying. Wherever I say April and May is not feasible for Goa weather and Goa population. What about the 10th board exams? 10th board is the same. I don't believe in that system. First of all, we have our 10 plus 2 and 5, 3. So that system is good because they get graduate. They don't come ungraduate. They don't become, if they do 10 plus 2 and 3, they don't become ungraduate. They are graduate. All. Their system is that. आणि एमफिल क्लोज करपाक पळयता खंय तरी. एमफिल एग्जाम डायरेक्ट मागीर एमफिल आन्सर करपाची गरज ना. Direct PhD. How is possible? What is MPhil? Master in Philosophy. Yeah. What is Master in Philosophy? They study this. Philosophy is what? Your thinking. Philosophy is nothing. It is a thing. Philosophy means thinking. What you think has to happen. What you decide is later. Philosophy doesn't work here. Philosophy, you have to be practical. Education is a practicality to the students, how you can prepare them for their life, how you can prepare their future, and how they can live in future. आता तुम्ही म्हटलं की बुक्स असची ना, इंटरनेट किंवा कॉम्प्युटर, सो भुरग्यांच्या दोळ्यांचेर चड आणि इफेक्ट जातलो अशें दिसना. तुझे पयले सद्याक आमची लायट चलता 24 hours ना, सो तुजो कंप्युटर बंद, तुजी लायट चलना, तुजे क्लासीस चलच्यो ना. सो ऑल दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर हॅज टू बी प्रिपेअर इन that stage and that grade. So we cannot. आमकां मान्सून येयलो, आमची झाडां पडलीं, गेली लायट गेली. आमकां आनी कितें जालें जाल्यार आमची लायट चलना. मागीर all these difficulties we have to know. They have to know. No one knows this. They are sitting there in Delhi and they are deciding for Goa. They are sitting in Delhi and deciding for all India. So Goa government has to come in the picture and say that this education policy doesn't match in Goa's climate, doesn't match for Goa's academic system. What about the degree course? When the students are going for the degree course for 4 years, what do you want to say? See, degree is what? After 10th you go for high secondary. That is your 11, 12. Then you go for degree. We have degree courses here and they are doing well. We have degree what courses we don't have? We have all degree courses. Engineering courses is there, degree courses is there, B.Ed, M.Ped, so everything is there. Everything we have. But our Goa cannot get accustomed to all this. Even other some states which are in the Rajasthan, same climate. Rajasthan, amche climate same, tenche climate same. But important is that they have to adjust. They have to have the policy in piecemeal. They cannot just come and start a policy. Intervene आमचो CM कित्याक जायना भितर? Because their government decide he cannot. Their government decide he cannot. Their government decide. He is the education minister also. Boy, the Delhi son कितें दिता तो against असम सोदिना. This is the word I am using. Central government कितें सांगता तो आयकता. Central government जाय तें तो करता. आनी आयज पासून तेंगा central. See, BJP government in center and BJP government in Goa. They want to match all the states with BJP at center and BJP in states. So this is what I am talking to you. म्हणजे गोयच्या भुरग्यांक त्रासान घालता तशें जालें न्हू? त्रासान पडटा. घालता आनी पडटा इज टू डिफरंट थिंग. घालता म्हणजे पडटा. ते घालता आनी आमची भुरगीं त्रासान पडटा. There is a meaning in different words to different Konkani and English. Who will suffer then? Our population will suffer. आमचे गोंयकार कितें करतले रे बाबा?
हें गोंयकार भुरग्यांक घेवन सकाळीं इस्कॉलान सुट्टले आनी रातचे हाडूंक वयतले. यू टेल मी दीस वेदर इट इज प्रॅक्टिकल. आमची पेरंट्सांक एक पॉलिसी ऑफ द एड्युकेशन ऑर पॉलिसी ऑफ फॅमिली प्लॅनिंग इज एक 2 भुरगीं आसता. तेच भुरग्यांक तूं सोडून दितलो आख्खो दीस? इज इट पॉसिबल? तुजी भुरगीं कोणाची भुरगीं आहा ती सोडून दितलो तो आख्खो दीस सकाळीं वतलो आनी रातचो हाडूंक वयतलो? इज इट पॉसिबल? इट नॉट पॉसिबल. सो ऑल दीस प्रॅक्टिकलिटी थिंकींग हॅज टू बी देर. तुजें थिंकींग बरें आसा जाल्यार तुजें रिजल्ट बरें आसता. वेन यू डोंट हॅव अ गुड थिंकींग देन द बॅड रिजल्ट्स कम. दीस मायट बी द प्रॉब्लेम. So you welcome a decision or you don't welcome the decision? I don't welcome this at present. Okay. When you don't have infrastructure, you don't have proper facilities, you don't have proper system which requires for Goa, you have to delay it. Thank you very much.